कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. मांद्रेचो आदलो सरपंच आणि सध्याचो पंच वांगडी प्रशांत उर्फ बाळा नायक हांणी 2027ची विधानसभा वेंचणूक लढोवपाची इत्सा उक्तायल्या. थळाव्या लोकां कडल्यान तेंको मेळ्ळो जाल्यार आपूण वेंचणूक लढयतलो अशें प्रशांत नायक हांणी सांगलें. लोकांचो विश्वास आनी प्रोत्साहनाचेर आपूण निर्णय घेतलो अशेंय प्रशांत उलयलो. जेन्ना लोकांक दिसता खंय तरी कामां जातात म्हणून लोक कोणाच्या घरा कडेन येतात, कोणाच्या ऑफिसांत येतात किंवा कोणाक मेळपाचो प्रयत्न करता. आयज मांद्रें मतदारसंघांतसून जायतो लोक हांगासर येता, मेळटा, लोकांची कामां जर जातात आनी आयज त्या लोकांनी जर, मांद्रें मतदारसंघाच्या लोकांनी जर दिसलें की तूं फुडें सर जाल्यार अवश्य हांव फुडें सरतलो आनी म्हाका काम करपाक जाय, कित्याक म्हजे कडेन कॅपेसिटी आसा, कित्याक हांवें म्हज्या गांवांत जी कितें गोश्टी करपाक जाय आनी जे कितें गोश्टी फुडें घेवन गेल्लो. फॉर एग्जाम्पल, मांद्रेची जे पब्लीक क्रिमोटोरियम, म्हाका दिसता कोणीच फुडाकार घेवनासलो. सो तेन्ना हांवें जो कागदपत्र जो कन्सर्न डिपार्टमेंटाक व्हरपाक जाय आसलो तो हांवें फुडें घेवन गेल्लो. सो म्हाका दिसता आजून आसा तसोच आहा, तेजेर कांय कोणी लक्षय घालूंक ना, ते अजून फायल होल्डार आसा. हे खुबश्यो गोश्टी आसात. सद्या म्हाका तिकीट जाय लोकांची. सद्या हांव मात important. प्रत्येक म्हाजी जी टीम आसा त्या प्रत्येक टिमीक घेवन हांव प्रत्येक विलेजीन म्हजो सद्या लोकांचें कार्य, लोकांचें काम करपाचें सद्या हांवें इतलो बिजी आहा भितर. भविश्यांत जर लोकांनी सांगलें म्हाका की फुडें सर तूं, जाल्यार 100% हांव फुडें सरतलो. आनी रिगार्डींग तिकेट, तिकेटा बद्दल अजून कांय विचार करूंक ना. खंयच्याय पार्टीक दिसलें की कॅन्डिडेट निवडून येतलो, तेन्ना त्या पार्टी बद्दल जे आमचे जे लोक आसात, जे वेल विशर आसात, ते विचार करून सांगतले की whether to BJP, Congress or MG or आनी खंयचो पक्ष.